Hello everyone, कशें तुम सगळीं आनी दिसा संडे येयली संडे न्हू सो दिसा संडे येयन च्या बी पिलें थंय ना शॉपाचेर गेलें मातशें थोडा वेजिटेबल हाडपाक कितें कोत्तो म्हूण सदां रायस बीन बेजार नुस्तें मेळना न्हू सो सदां कितें म्हूण खातलीं ह्या दिसान तसलें खायलां गिजर बीन्स सो तसलें खायलां सो रायस केला न्हू स्पेशल कडी ती कडी खावपाक म्हाका खबर ना बेजार एशें येता आनी पुलावूय बी दनपारां बरो लागता गरम आसतना मागीर खावपाक भूक लागत राती बी करपाक आनी लागला म्हळ्यार हांवें फ्रायड रायस करतलें वेजिटेबल बी सगळें हाडलां सो आमी अशें कट करपाक लायलां हांव करतलें मागीर आनी खंयसून हाडलें फस्ट शॉपाचेर सावन येयलें वेजिटेबल हाडलें आनी काडपाक लागलें सो पयलीं न्हू आमी धाकटे आसा हॉलिडेजां बी वयतालीं न्हू सो तींग अशें करून काडटालीं गुंततालीं 10 रुपयाचे 20 रुपयांचे घेतालीं चड हिंदू लोक घेतालो हिंदू बी वयता न्हू सो तो जायत तशें करून लोक माट न्हू सो तो हिंदू लोक मारतालो आतां तशें करून कोणा नाका सगळ्यांक फ्री जाय चल मागीर मेळटा चोय मम्मी वेजिटेबल काडटा आनी चोय हांवें न्यू कटींग बोर्ड घेयला तो एक वुडन आहलो आमकोडे ते दाखोता उदो बी बंद धुयन उदो बंद न्हू तो भितर सारको हें जालोलो सो हांवें वचो स्टिली घेयला सो बरें येता कटींगाक तुका पिड्यार जावपाना हें यूज करपाचो धुवपाचो पुसपाचो दवरपाचो सो मातशें पोंदा क्लॉथ कितें घालूंक पडटा नाजाल्यार मातशें तो फ्लॅट आहा न्हू तो बारीक आहा तो ती कातताली वेजिटेबल मम्मी वेजिटेबल कातता आनी रायस करपाक दिता रायस न्हू ते हाडले तेच दीस 15 तारखेक हांव रायस हाडो हय पूण न्हू म्हाका ते करपाक म्हाका खबर ना रायसूय बरो लागता तें रायस पण पुलाव फ्रायड रायस बी करपाक न्हू तेन्ना बरें लागना अशें तुजे मोठे जाता सो म्हाका नेक्स्ट टायम हाडटा न्हू मातशें दुसरें हाडपाक पडटलें आनी अशें आमगेलें तूं वचताली खानदानी तें मेजर करपाचें तांदूळ सो आमगे म्हाका खबर ना हें बरें पयलींचें केन्ना खबर ना सो हें मेजर करपाक बरें जाता तसो दोन घायला हें मागीर मेळटा हांव करता एग फ्रायड रायस दुसरें तांतींग हें करता आयकून करता मागीर बरें पडटा मागीर न्हू हांवें तो फ्राय केलो तो एग न्हू म्हाका कट करपाक जाय आहलो म्हाका सो चॉपिंग बोर्ड मम्मीको आहलोलें मम्मी वेजिटेबल कट करता न्हू सो हांवें तितू प्लेटीन मातशें कट केलें कित्याक फ्री आहलो हांव सो मागीर रायसूय कूक जातालो आनी तेका लागून म्हळ्यार हांव तें एग बी फ्राय करून रेडी दवरतलें सो तो कट करतालें गरमूय आहलोलें सो तशें तुमकां उलयतां कट केलें आनी न्हू हाका म्यूट करपाक पडलें कित्याक फाटल्यान टीवी आहलोली लावड चालू आहलोली सो तेका लागून हांवें वॉयस ओवर घातो म्हळ्यार आनी तुमकां हांव सांगतालें मातशें कॅर घेयाय म्हूण कित्याक न्हू आतां भुरग्यांक आनी जाणटेल्यांक आनी कोणा सुणाय तें कितें सांगो तें कळ आसता तुमकां कितें सांगपा सोदीत तें सो फाटल्या दिसान न्हू इंस्टाग्रामाचेर फेसबुकाचेर युट्यूबाचेर न्हू चोयलां आसता तुमी कितें जालें तें आनी तेंय हांव चोयन न्हू शॉकेस जालें म्हणजे आतां रेप केसीस आनी मर्डर आनी सगळे एक्सिडेंट्स बी सारके वाडोताय सो
आतां न्हू कोणागे बरें आम वचपा न्हू सो तो भुरगो जाणटेलो कोणाकूय न्हू आतां पातयपाचें न्हू अशें सो आपल्यागे आमगे लायफ आमी चोवपाचें एका तेका हें करून वचपा न्हू कित्याक आतां मनीस तो केसो मायंड कित थिंकींग घेवन येता म्हूण खबर ना कित चिंतिता सो तेगे मायंडाक कितें आसा तें आमकांय खबर आसता सो आमगे कॅर घेवपाचो आनी खंय वयताय न्हू ती बरे भाशेन येवपाची सुसेगाद चलोवपाची बायक कोण कार्स बायक चलयताय ती सो सुसेगाद वचपाची बरे भाशेन घरा पावपाचें कित्याक आतां आमगे संवसारांत कितू दीस उरल्याय तें कोणाकूय खबर नाय आनी हांव तें सांगता तुमकां हांव थिंगा एक कट कोता आसतना आनी मागीर मातशें आमी आपयलें कित्याक रायस न्हू म्हाका बरो तो हें करपा जायना रायस कोता हांव पूण सदांच संवय ना न्हू रायस मामी कोता रायस बी करपा तो ती मातशें आपयलें चॅक करपाक आनी न्हू मुगे हेल्परान न्हू हाफू इनकम्प्लीट वेजिटेबल कट कोन्न दिलो म्हाका कॅप्सिकम बी करूंकू ना मागीर हांवें वेजिटेबल बी फ्राय करून न्हू मिक्सिंग करपा लागोलें आनी मिक्सिंग कोता आसतना न्हू वुडन स्पून घे कित्याक न्हू रायस तो स्टील स्पून घेवन केलो न्हू तें सॉफ्ट जाता सो वुडन स्पून घेवन केलें न्हू बरो तितू हें जायना तो सो मिक्सिंग बी केलां हांवें आनी जायना जालो एक हाती कॅमेरा आहलोलो आनी एक हाती मिक्सिंग कोतालें सो तेका लागोन न्हू हांवें फूल मिक्सिंग कोत्री तुमकां हांवें तेचो व्हिडियो दाखयलो आनी तो आमगे रेडी जालो नेक्स्ट डे हॅलो एवरीवन गुड मॉर्निंग नेक्स्ट डे आनी अशें भरपूर पावस येयला वारें मातयेची किराण कोता आनी रांदपा नाका म्हाका कालचें आहा आनी थोडीशी विंग्स आहले विंग्स कोता ती हांवें दाखयना तुमकां आनी हांव हिंगा आमगे व्हिडिओ एंड कोता सो तुमकां लायक जाल्यार लायक करा शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा बाय टेक केअर लव यू